पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो ऑपरेशन सिंदूर भारताच्या संरक्षण सिद्धांतांतलो एक म्हत्वाचो टप्पो जातून तिनूय सेवां मदीं समन्वय रणनीतीक खोलाय आनी तांत्रीक वर्चस्व हाचें प्रदर्शन जालें अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलें। भारतीय अंतराळ संशोधन संस्था इस्रोन PSLV रॉकेटाक पृथ्वी निरीक्षण उपग्रह EOS-09 आपले उद्देशीत कक्षेन घालपाक अपेस आयिल्ल्याची चवकशी करपा खातीर एक समिती स्थापन केल्या। आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधीन पाकिस्तानाचेर आपल्या मजत कार्यावळीचो फुडलो टप्पो जारी करपा खातीर 11 नव्यो अटी घाल्या। फुडले 5 दीस केरळा, कर्नाटका, कोकण, गोंय आनी महाराष्ट्रांत गोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। अरुणाचल प्रदेशांतल्या UPयान काल जाल्ल्या फायनलीन बांगलादेशाक हारोवन भारतान सॅफ अंडर-19 चॅम्पियनशीप 2025 जिखली। आतां पुराय खबरो। ऑपरेशन सिंदूर भारताच्या संरक्षण सिद्धांतांतलो एक म्हत्वाचो टप्पो थारला जातून तिनूय सेवां मदीं समन्वय रणनीतीक खोलाय आनी तांत्रीक वर्चस्व हाचें प्रदर्शन जालें अशें संरक्षण मंत्रालयान काल सांगलें। पहलगाम आतंकवादी हल्ल्या उपरांत सुरू केल्ल्या ऑपरेशन सिंदूरान अचूकता, व्यावसायिकता, उद्देशपूर्णतेन तिनूय सेवांच्या प्रतिसादाचें दर्शन घडयलें। नियंत्रण रेषे पलीकडे आनी पाकिस्ताना भितर खोल आशिल्ल्या दहशतवादी मुळावी बांदावळ नश्ट करपा खातीर ही दंडात्मक आनी लक्षयीत कारवाय म्हणून ह्या ऑपरेशनाची परिकल्पना केल्ली अशें मंत्रालयान म्हळें। पाकिस्तानांतल्या आतंकवादी मुळाव्या साधन सुविधांचेर अचूक हल्लो करपाक भारतीय हवाई दळाचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो तांणी नूर खान एअरबेस आनी रहीमयार खान एअरबेस सारक्या तळांचेर उच्च प्रभावी हवाई कारवायो केल्यो। नौदळान MiG-29K लढाऊ विमानां आनी हवेतील पूर्वसूचना दिवपी हेलिकॉप्टरांनी सुसज्ज आशिल्ले तांचे कॅरियर बॅटल ग्रूप तैनात केले। भारतीय अंतराळ संशोधन संस्था इस्रो PSLV रॉकेटाक पृथ्वी निरीक्षण उपग्रह EOS-09 आपल्या उद्देशीत कक्षेन घालपाक अपेस आयिल्ल्या घडणुकेची चवकशी करपा खातीर एक समिती स्थापन केल्या। कारणां सोदून काडपा खातीर समितीन काल बरीच चर्चा केल्या अशें इस्रोचे अध्यक्ष V. नारायणन हांणी सांगलें। काल श्रीहरिकोटा सावन प्रक्षेपण केल्या उपरांत कांय मिनटांनी पोलर सॅटेलायट लॉन्च व्हेकल PSLV C-61 रॉकेटान इबाड जाल्ल्यान इस्रोक आपली पृथ्वी निरीक्षण उपग्रह कक्षेन दवरपाक अपेस आयलें। डॉ. नारायणन हांणी सांगलें हो रॉकेट 4 टप्प्यांचें वाहन। पयले 2 पावंडे यशस्वीपणान पुराय जाले। एका प्रश्नाक जाप दितना डॉ. नारायणन हांणी सांगलें इस्रो आपली येता ती प्रक्षेपणां चालूच दवरतले। अंतरिक्ष एजन्सीन अंदू दर म्हयन्याक एक मोहीम आंखल्या अशें तांणी म्हळें। आतंकवादा आडच्या झुजान ऑपरेशन सिंदूर ही इतिहासीक कामगिरी थारल्या अशें केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी सांगलां। ऑपरेशन सिंदूर हे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या राजकीय इच्छाशक्तीचें, भारतीय सशस्त्र दळांच्या धाडसाचें आनी भारतीय गुप्तचर संस्थांच्या अचूकतेचें प्रतीक आसा अशें तांणी म्हळें। अहमदाबाद महानगरपालिकेच्या 1500 कोटी रुपयां परस चड मोलाच्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केल्या उपरांत भौशीक मेळाव्यांत उलयतना शाह हांणी सांगलें हे कारवायेक लागून भारताच्या संरक्षण वेवस्थेचें बळगें दाखयलेंच पूण दहशतवादाचें सुरक्षीत आश्रयस्थान म्हूण पाकिस्तानाक जगासमोर उघड केलें। आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी IMFन पाकिस्तानाचेर आपल्या मजत कार्यावळीचो फुडलो टप्पो जारी करपा खातीर 11 नव्यो अटी घाल्या आनी भारता बरोबरच्या तणावाक लागून येवजणेच्या वित्तीय, बाह्य आनी सुदारणा उद्दिश्टांक धोको वाडूंक शकता असो इशारो दिला। एका मिडिया रिपोर्टा प्रमाण IMFन पाकिस्तानाचेर आनीक 11 अटी घाल्ल्यान वट्ट अटी 50 जाल्यात। पाकिस्तानाचेर घाल्ल्या नव्या अटीन नव्या 17.6 ट्रिलियन रुपयांच्या अर्थसंकल्पाची संसदीय मान्यता, वीज बिलावेल्या कर्ज सेवा अधिभारांत वाड आनी 3 वर्सां परस चड पोरण्या गाडयांची आयात करपाचेर आशिल्ले निर्बंध काडून उडोवप तांचो आस्पाव जाता। संवसारीक सकारात्मक संकेत आनी देशांतल्या परिस्थितीन सुदारणा जाल्ल्यान परकी गुंतवणूकदारांनी माय म्हयन्यान आतां मेरेन भारतीय शेअर बाजारांत 18,000 कोटी रुपया परस चड गुंतवणूक केल्या। डिपॉझिटरांच्या आंकड्या प्रमाण परकी पोर्टफोलिओ गुंतवणूकदारांनी वा FPIन शेअर बाजारांत 18,620 कोटी रुपयांची गुंतवणूक केल्या पूण माय म्हयन्यान आतां मेरेन रिणाच्या बाजारांतल्यान 6,748 कोटी रुपया काडल्यात। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर आयच्या नेदरलँड्स, डेन्मार्क आनी जर्मनीच्या 6 दिसांच्या भेटेर वतले. ह्या तिनूय देशांच्या फुडाऱ्यांक डॉ जयशंकर मेळटले अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. तशेंच द्विपक्षीय संबंद आनी परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक मुद्द्यांचेर आपल्या समकक्षां कडेन ते चर्चा करतले. महाराष्ट्रान केंद्रीय कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी एक राष्ट्र एक शेती आनी एक पंगड हें ध्येय साध्य करपा खातीर ICAR आनी शेती मळांतल्या हेर भागधारकांचो समन्वय करपाचें आवाहन केलां. नागपुरांतल्या सुरेश भट सभाघरान विकसीत कृषी संकल्प अभियानाचेर भागधारक सल्लामसलतीन चौहान हांणी विदर्भा वाठारांतल्या शेतकारां कडेन संवाद साधलो. लेब आनी जमनी मदली दरी भरून काडपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें चौहान हांणी सांगलें. फुडले 5 दीस केरळा, कर्नाटका, कोकण, गोंय आनी महाराष्ट्रांत घोग्यांनी पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच फुडले 5 ते 6 दीस ईशान्य भारत, उपहिमालयीन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीमान गडगड आनी जोगला मारून उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान म्हळां. अस्तंत राजस्थानान आयच्या आनी ह्या म्हयन्याचे 22 मेरेन कालोराच्या ल्हाराची शक्यताय आसा. आज ओडिसान उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय आसा. फुडल्या 2 ते 3 दिसांत दक्षिण अरबी दर्या, मालदीव्स आनी कोमोरीन वाठारांतल्या आनीक कांय वाठारांनी, बंगालच्या दक्षिण उपसागराच्या आनीक कांय वाठारांनी आनी बंगालच्या मध्य आनी ईशान खाडीच्या आनीक कांय वाठारांनी नैऋत्य मॉन्सून फुडें सरपा खातीरची परिस्थिती अनुकूल आसा. भारतीय हवामान खात्यान 19 ते 25 माय मेरेन महाराष्ट्रा खातीर हवामानाची शिटकावणी दिल्या. 22 माय सावन कर्नाटक दर्यादेगे लागसार उदेंत ते मध्य अरबी दर्याचेर उण्या दाबाचो वाठार तयार जावपाची अपेक्षा आशिल्ल्यान पुराय महाराष्ट्रांतल्या हवामानाचेर लक्षणीय परिणाम जातलो आनी हाका लागून फुडल्या सप्तकांत पावस वाडूंक शकता. अरुणाचल प्रदेशांतल्या युपिया हांगाच्या गोल्डन ज्युबिली स्टेडियमाचेर काल सांजवेळा जाल्ल्या फायनलीन पेनल्टी शूटआवटांत बांगलादेशाक 4-8-3 अशें हारोवन भारतान दक्षिण आशिया फुटबॉल फेडरेशन सॅफ अंडर-19 चॅम्पियनशीप 2025 जिखली. कर्णधार सिंगामायूम शमीच्या गोलाक लागून भारतान दुसऱ्याच मिनटार आघाडी घेतिल्ली, पूण 61व्या मिनटार बांगलादेशान बरोबरी साधली. त्या उपरांत भारतीय कर्णधार शमी निर्णायक पेनल्टी शूट करून यजमान पंगडाक वस्तादपण जोडून दिलें. IPL क्रिकेट सर्तीन काल रातीं दिल्लींतल्या अरुण जेटली स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळान गुजरात टायटन्स पंगडान दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाक 10 गड्यांनी हारयले. दिल्ली कॅपिटल्स पंगडान गुजरात पंगडान मुखार जैता खातीर 200 धांवड्यांची मोख दवरिल्ली. KL राहुल हाणें नाबाद 112 धांवड्यो केल्यो. साई सुदर्शन हाणें बेस बरो खेळ करतना शेकडो मारलो जाल्यार गिल हाणें 93 धांवड्यांचें योगदान दिलें. सुदर्शनाक प्लेयर ऑफ द मॅच घोशीत केलो. ह्या जैता उपरांत गुजरात टायटन्स पॉयंट टेबलांत पयल्या क्रमांकाचेर पावला आनी प्ले ऑफांतूय पात्र थारला. त्या भायर रॉयल चॅलेंजर्स बँगलोर आनी पंजाब किंग्सूय प्ले ऑफांत पावल्यात. चवथ्या पंगडाक प्ले ऑफांत पावपा खातीर सर्त सुरू आसा. ताचे आदीं जाल्ल्या आनीक एका मॅचीन जयपुरांतल्या सवाई मानसिंग स्टेडियमांत पंजाब किंग्सान राजस्थान रॉयल्साक 10 धांवड्यांनी हारयलो. आज IPLान लखनौच्या भारतरत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट स्टेडियमांत लखनौ सुपर जायंट्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद हांचे मदीं खेळ जातलो. सांजवेळा 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. ऑपरेशन सिंदूर भारताच्या संरक्षण सिद्धांतांतलो एक म्हत्वाचो टप्पो. तातूंत तिनूय सेवां मदीं समन्वय, रणनीतीक खोलाय आनी तांत्रीक वर्चस्व हाचें प्रदर्शन जालें अशें संरक्षण मंत्रालयान सांगलें. भारतीय अंतराळ संशोधन संस्था इस्रोन PSLV रॉकेटाक पृथ्वी निरीक्षण उपग्रह EOS-09 आपल्या उद्देशीत कक्षेत घालपाक अपेस आयिल्ल्याची चवकशी करपा खातीर एक समिती स्थापन केल्या. फुडले 5 दीस केरळा, कर्नाटका, कोकण, गोंय आनी महाराष्ट्रांत घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 6:30.